भेटूंच्या कलिदा स्तुती तुझी गायतावा मी तुरबेन नादा भक्ती मुरबेन माला. हे मिसाचें बलिदान फिरकस लोकांच्या इराद्यापासून आम्ही भेटयत आहोत. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्यानो जेजूच्या पुन्हा जिवंतपणाच्या या बागी दिसा एक कुटुंब जावन सोम्याचो एवकारिस्त भेटोवच्याक आमी या देव तेंपलान सांगाता मेळ्ळ्या. आयची देवस्तुती सर्गीच्या जिवनांत वांटो घेवच्याक पवती नेसान न्हेसोवन आयती जावया म्हणलो संदेश दिता. देवान आमकां सर्गार आपणा संगी सदांकाल जिवंकच्याक आपयलां. एवकारिस्त सर्गीच्या जिवनाचें प्रतिरेव हें जेवण सर्गींच्या राजाक पावत आसले नेसान न्हेसोवंक आदार दिता. तशेंच सर्गींच्या राजा पावोवंक कुमो करता. तर ह्या जिवनांत भक्तीपणी वांटेली जावया. मिसाचें बलिदान फावते परी भेटोवचे खातीर आमचीं पातकां वळखून घेवया. सांगत आमी म्हणया. हांव पातकी सरपदवेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसगुणी अवसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धोरणांनी बरें सुनून हांवें जायतीं पथकां केल्यान ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवान सदांच संतवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमचीं पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. सोमिया काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर सोमिया वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्तो बापाच्या एकल्या स्तोता सोमिया देवा देवाचे शेडये तो संसाराचे पाप काढता. आमची काकुळकर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर.
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मांडटा तसल्यो सुकर्ण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे अत्रे आनी सदां त्यो शेवटाक पावोवंक आमकां करपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. इजाई या प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. दळभरांचो सर्वेस्पोर सियोन पर्वतार सगळ्या परजांक एक व्हड जेवण तयार करतलो. सर्बेच्या मासांचे आनी पोरण्या दाकासोऱ्यांचे जेवण, साराच्या आनी सर्बेच्या मासांचे गाळून काडलेल्या पोरण्या दाकासोऱ्यांचो. ह्या पर्वतार सगळ्या परजांचेर पडलेलो आसा तो पडदो. सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगरलेले आसा ते पांघरूण तो काडून उडयतलो. तो सासणाक मरणाचो नाश करतलो. सर्वेस्पोर देव हर एक मुखावयली दुखां पुसून काडतलो. तो आपले परजेचो कळंक आख्खे पृथ्वे वयलो काडून पयस करतलो, कित्याक सर्वेस्पर उलयला. त्या दिसा सगळीं म्हणटलीं, पळया हो आमचो देव. तो आमचे सडवण करतलो म्हूण आमी ताचेर विश्वास दवरलो. होच तो सर्वेस्पर, आमी ताचेर विश्वास दवरलो. ताणें आमची सडवण केल्या देखून आमी उल्हासुया आनी संतोश भरीत जावया, कित्याक सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसतलो. देवाचें उतर हें. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपूण व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. सर्वेस्पोराचे घरी सदां काळ हांव जियेतलो. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या भुयारांतल्यान हांव चलता, तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना. कित्याक तूं म्हजे सोबे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसा ती म्हाका धैर्य दिता. सर्वेस्पोराचे घरी सदां काळ हांव जियेतलो. गर्द जेवण म्हज्या दुस्माना हुचीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजी माते तूं मागताय. म्हजें कोम बरोवन वोमतता. सर्वेस्पोराचे घरी सदां काळ हांव जियेतलो. खंडीत जावं सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजी दया माया म्हजे सोबे आसतली. आनी
सर्वेस्पोराचे घरे सदांकाल हांव जियेतलो. सर्वेस्पोराचे घरे सदांकाल हांव जियेतलो. सर्वेस्पोराचे घरे सदांकाल हांव जियेतलो. सांत पौलान फिलिपी गांवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, दुर्बळकायांची येवंकी हांव जाणा, ग्रेस्तकायांची येवंकी हांव जाणा. सगळ्यान आनी सर्व परिस्थितीन दादोशीत जेवंकी आनी उपाशी पडोवंकी हांव शिकलां. गरजे तितलें आसून जियोवचें वा अडचणेंत जियोवचें हें सगळें म्हाका कळटा. म्हाका बळ दितल्या सवय सर्व संगती करूंक हांव शकतां. तरी पूण म्हज्या कश्टांत वांटेली जावं तुमी फुडें सगल्यात. हें तुमचें थंय आसा तें बरें मन दाखयता. जेजू क्रिस्ता थंय तुमकां आसलेलें दगाड संपाते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. आमच्या देवाक आनी बापाक जावं महिमा ससनाच्या ससनाक. आमेन. देवाचें उतर हें भक्तिन वंदिया अर्घाता कामी दिव्या गीता गामुल्लासिया. सर्वेस्पोरा जय जय alleluia. सर्वेस्पोरा जय जय alleluia. alleluia. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. मतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू परत्यान लोकां लागीं वपारीने उलयलो. सर्गीचें राज अशें म्हणयत. एक रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक वरा जेवण दिलें. जांकां वोवळीक सांगलेली तांकां आपोवन हाडूंक म्हूण आपल्या साकरांक ताणें धाडलें. पूण ते येवंक आयकलें ना. जेवणाक आपयल्या सरशी परत्यान दुसऱ्या साकरांक धाडून ताणें सांगयलें, म्हजें जेवण तयार जालां. म्हजे पाडे आनी पुश्टी जानवरां मारल्यान सक्कडी आयतें जालां. लग्नाच्या उत्सवाक येया. पूण कांय गड्डें करिनासतना ते आपापल्या कामाक सलतस रावले. एकलो आपल्या शेताक गेलो, दुसरो आपल्या आंगडी गेलो. हेरांनी साकरांक धरले आनी तांचे विकलाप करून तांकां जिवेशी मारले. ही खबर आयकून राय रागान पेटलो आनी आपली सैन्य धाडून त्या कुणीगराचो ताणें संवार केलो आनी तांचें शहर भुसमून सोडलें. उपरांत ताणें आपल्या साकरांक आपोवन म्हळें, वरा जेवण तयार आसा खरें, पूण आपयल्ल्या वोवळ्यांक तें फावो ना जालें. देखून वसा तुमी राज्य रस्त्यांनी आनी जितलें तुमकां मेळटा तितल्यांक लग्न उत्सवाक आपोवन हाडा. अशें ताचे साकर वाटा वाटांनी गेले आनी मेळ्ळेल्या सुमेस्तांक बऱ्यांकी कोट्यांकी तांणी जोमो केले आनी लग्नाचो माटो सैऱ्यांनी भरलो. सैऱ्यांक पळोवंक राय माटवाक आयलो आनी थंय लग्नाची न्हेसोन न्हेसनातल्या एकल्याक ताणें देखलो. रायान ताचे लागीं विचारलें, इश्टा, लग्नाची न्हेसोन नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय?
पूण ताणें जाप काडली ना. तवळ रायान साकराक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका बैल्या काळोखांत उडया. थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोनी. कित्याक आपयिल्ले साबार आसात पूण थोडेच. देवाचे उतर ये. वागणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भवानो आनी
घरापाट येताना बापूय संतोषान एक जेवण पुष्टी फाडो मारन सकाळांक आपयता आनी एक जेवण ह्या संतोषान संभ्रमांत वांटेली जावंक आपोवणें दिता. आनी सोमयान निमाण्या ब्रेस्तरा ताच्या शिसांक सांगात आपयलें आनी त्या जेवणांत पास्काच्या जेवणांत सोमयान आपणाच्या शिसांक वांटेले केले. आनी आमकां सोमेस्तांक मोगाच्या भाव भयणो हें जेवण लाभचे खातीर जें कितें तो निमाण्या शुक्रारा दिसा कालवार दोंगरार कुर्सार आपणाचे जिवाचें बलिदान भेटोवन आपणाचें मांस आनी रक्ता मुखांतर एक जेवण सोमी दिवंक येता तें सर्गीच्या जेवणाचें प्रतिरूप इंग्लिशान म्हणटा द फोरटेस्ट ऑफ हेवनली बँक्वेट. आनी जें कितें सर्गराजांत देव आमकां दिवंक शेता त्या जेवणाचें फोरटेस्ट वा प्रतिरूप युवकरिस्ताचें बलिदान निमाण्या शुक्रार दिसा जें कितें जेजू करूंक वेता तें आदल्या दिसा शिसांक मुखांतर सोमयान करून दाखयलें. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेवणाक आपोवण्या सावय पूण कोणाक तें जेवण फावो जाता गी म्हणलें तेंय आयच्या वाचपान सांगलां. आमकां सगळ्यांक जेवणाक आपयलां. आमी सगळ्यां पवित्रांच्या सक्रामेंता मुखांतर आमकां इन्विटेशन आपोवणें मेळ्ळां. पूण ह्या जेवणाक आयची वाचपां म्हणटात सारकें नेसान आसूंक जाय. नातर आपोवणें मेळ्ळेली सोमेत सारकें नेसान ना जाल्यार फाटीं वसाद्या पडात. तर आपोवणें मेळ्ळेली सक्कड बचाव जातात म्हण न्ही. बगार आपोवणें लाभलेली सारकें नेसान न्हेसोवन ह्या जेवणांत वांटेली जातात तसल्यांक ती सोडवण मेळटा म्हणलें जेजू स्पश्ट रितीन मोगाच्या भाव भयण आमकां कळयता. देखून कसली ती नेसान एक बरयणार म्हणटा 5 तरांची नेसान ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदानांत वांटेली जातना आमी न्हेसोंक जाय. पयलें तो म्हणटा गार्मेंट ऑफ फेथ, भावार्थाची नेसान. म्हळ्यार येवकारिस्त जेजूचेंच मांस आनी रगत आनी ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदानांत जेजू खोरोस्सू अजीर आसा म्हणलो भावार्थ म्हाका आसोंक जाय. ही नेसान भावार्थाची नेसान म्हज्या लागीं आसा गी. हें पयलें. दुसरें गार्मेंट ऑफ लव. येवकरिस्त सोमयाचो मोग आमचे थंय दाखयता आनी ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदानांत जर जाली आमी सोमयाचो मोग अणभव केल्ली आमी पेल्याचो मोग करीचे म्हणून जेजू आमकां शिकयता. वसोण येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटात. कित्याक एका मोगान समाजेंत आमी जियोंक. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजे थंय ती मोगाची जिणी आसा जाल्यार मोग करचें तें बरें म्हूण म्हजें थंय आसा जाल्यार हांव सारकी नेसान न्हेसोन ह्या मिसाच्या बलिदानांत हाजीर आसा. जर म्हज्या लागीं राग आसा, द्वेश आसा, मसोर आसा, हग्या आसा, हें सगळें दोन हांगा येता जाल्यार जुदासांनी येवकरिस्ताच्या बलिदानांत वांटेली जाल्लो. कितें जालें आमकां गुत्ता. जुदास थंयसर त्या जेवणांत वांटेली जाल्या उपरांत पवित्र पुस्तक म्हणटा सैतान ताचे भितर रिगलो आनी उपरांत कितें जालें आमी सगळीं जाणां आसा. देखून गार्मेंट ऑफ लव, मोग देवातय, मोग पेल्यातय. आनी तिसरें गार्मेंट ऑफ प्युरिटी, नितळाय. पाताक आसलेल्याक येवकरिस्ताच्या बलिदानांत वांटेली जावंक आमची मालगडी बिलकुल कुमगारकाण घेनातली आमकां कळीत आसा. सांपावली तेंच म्हणटा येवकरिस्ताच्या बलिदानांत हाजीर जायचे जाल्यार खोटेपणांतल्यान आमी पयस आसोंक जाय. जर खोटेपणान जियोन आमी येवकरिस्त सेवतां जाल्यार आमी क्यास्त मागोवन घेता म्हणून सांपावल कुरीतकारान बरयल्या पत्रान म्हणटा. म्हळ्यार म्हजे थंय पाताक आसोंक नजो, पाताक दवर न्हू, तास पासकां हांव बुडटा जाल्यार म्हजी जिणी नितळ ना, प्युअर ना.
देखून गार्मेंट ऑफ प्युरिटी नितळायची मुस्तायकी आणि चवथें गार्मेंट ऑफ प्रेयर येवकरिस्त अतिश्रेष्ठ मागणे. हांगासर आमी येवचे सोबाय पळोवंक न्ही वा आडंबर करूंक न्ही, बदलाक मागोवंक म्हजें तें मागचें बरें म्हण आसा गे, वा हांव मागोवंक येवकरिस्ताच्या बलिदानान हाजीर जाता गे, वा जेश्ट सोबाय पळोवंक येता, कायदो पळोवंक येता. मागणें येवकरिस्ताचें बलिदान अतिश्रेष्ठ मागणें. आनी निमाणें मोगोवपाच्या भाव भयणो, गार्मेंट ऑफ फॉरगिवनेस, बक्षणाची नेसान. आमी कोण्णी भाग्यवंत न्ही, आमी सुकवण पडटा. आमचे थंय हस्कतकाय आसा, मनशा सैमाक लागून कांय सोडून आमचे थंय घडटा, पूण बक्षाणें दिवचें बरें म्हण आमचें थंय आसूंक जाय. जेन्ना असली नेसान न्हेसोन हांव मिसाच्या बलिदानांत हाजीर जाता, सोमयाचें हें जेवण म्हज्या जिणेंत सार्थक जातलें, फळादीक जातलें, फायद्याचें जातलें आनी म्हाका आनी तुका ती सोडवण खंडीत जावन मेळटली. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणो, ह्या मिसाच्या बलिदानाक हाजीर जाल्लीं आमी सर्व आज सोमयाची कृपा आमी मागया. देवाक आमी आयच्या दिसा अर्गां दिवया, आमकां विसरून काडलेल्या पासून, आमकां आपयलेल्या पासून, ह्या जेवणांत भाग घेवंक आमकां अवकाश दिल्ल्या पासून, आनी सांगतास आमी नांव फावो तरी सोमयान येदोळ पर्यंत आमकां जिवंत सांबाळल्या पासून देवाक आमी आयच्या दिसा अर्गां दिवया. आनी मुखार ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदानांत हाजीर जाताना ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदानाक पूरक जाल्ली नेसन भावार्थाची, बक्षणाची, मागण्याची, नितळायाची ती नेसान न्हेसोन आमी भाग घेवंक प्रयत्न करया आनी सोमयाची बेसांवां आमी जोडूंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार कृपा मागया. आमीन. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उसारया. सतमंतान देवाक, सर्पद्वेदरा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोमया जो पवित्र आत्म्यारी गर्भे समोलो अंकुआर मरियेतान जल्मलो, पण सुरतकाल दणे कस सुसले, ताका कुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी दकांनी केपिलो, तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार सोडलो, सर्पद्वेदा देवाच्या उज्यार बसला, थंय जिवें मेल्ल्याची मुसबे करून आम्हा समेस्तानी तुका मानवता तसली क्रिस्ती जिवीत सारूंक आमकां तुजो आदार लाभय म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी बोर आमची कसकी ते सभा देवा समोर दवरया. भोव दयाळा बापा, तुजे समोर दवरली मागणी दयेन तूं स्विकार कर. ह्या येवकरिस्ताच्या जेवणा मुखांतर आमची जिणी तूं दादोसकायची करताय आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत फळादीक करताय. तुका आमी आयच्या दिसा अर्गां दिता आसतना सर्वेस्परा देवा,
या येवकरिस्ताच्या जेवणाक फावती नेसान हांवें न्हेसोवंक म्हाका तुजी कृपा दी. बरें आदारूंक बरें सोदूंक तुजी बेसावान लाभय. कुडी आत्म्याची भलायकी आमकां रियेकल्याक तूं दी. आमी करचो वावर तुज्या कृपेन फळादीक कर. आमची कुटुंबां तुज्या बेसावाणी भर आनी आमी मागलें आनी मागणातलें हें कितें आमकां आमच्या कुटुंबाक आमच्या वैयक्तीक जिविताक गरज आसा तुज्या उदारपणान तूं आमकां फावो कर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. मुंडो आनी वायगण वेदेशी आयल्या दिनवाशी कळसां त्यो तुका अर्पिता. आमकां स्वामी तुका काणीक सांपिता. स्वादी मोगान तुज्या जीव काशेता. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आनी महिमेक आमच्या पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उदेशी आमकां सर्गीच्या आनंदाक पावय. ही आमी मागता तुज्या पुरबायच्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परा ते उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदराणी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पातकी मनशाची दया करून तण्यांकवार मरयेतां जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुर्ण जीवन जावन सासनाचें जिवीत बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. ओन सर्गी तुका जय जय. ओन सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र
आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे येतावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोमिया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सरजीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेन ती तावन असतेम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत फातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good pergetuya. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा आमचे सोडवणे बसो तुज्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरण असो, तुज्या आनंद बरीतपणा जिवंतपण असो आनी सरगार सडणे असो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळयवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवंत अंकवार मरयेच्या भगेवंत जुजे तिच्या निष्कळंक पतीच्या तुज्या भगेवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या भगेवंत पिटर क्लेवर आमच्या शारोतीच्या आनी सुमेस्त भक्तां सांगता तुवें विसरून काडलेल्या त्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणे सुआदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापाच्या आनी पिटर पौल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळी आनी मणयाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भवडतां आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवड्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजी इश्ट खातीर ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपसान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं ताचे उद्देशी सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनात. आमच्या सोडवंदराची
आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राजांका ये तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बागणे आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बळवशाण त्रेक तेल्यांक आमकां तुझे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुझी ससनाच्या ससना तुझी ससनाच्या ससना. सुमिया जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पवाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे दिगा शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी. सुमिया तुवें भितर आमचे म्हाका पवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमगाराचे विधान. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान कोरोसो हाजीर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां.
जेजू हे घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. उपकाराटयता अळगा पाटयता जेजू मोगाळा काळजांत आयलाय पिडार गेलाय अळगा अळगा जेजू मोगाळा आमा सर्वांक मोगान पोसताय मासारताना दोस करताय आमा सर्वांक मोगान पोसताय मासारताना दोस करताय उपकार तुजो बावडूंक कसो मोकरच्या आदार तुजो उपकाराटयता अळगा पाटयता जेजू मोगाळा काळजांत आयलाय पिडार गेलाय अळगा अळगा जेजू मोगाळा. प्रार्थुया. महिमेवान देवा आमच्या बापा, जेजूच्या मोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक संपूर्णयेन ताच्या देवसैमांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आणि सरपोत बेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे मोडूकार सणा तुझी दर्या वेळेरी दोणी रुकाच्यो सोमी देव तुका करूंक आशेता आगी मनशांचो सोमिया वेता सोलोन तुझे संगीत आयकोंक आशेता कर्मोचो पाटलाव सोमिया येतो सोलोन तुझे संगीत आयकोंक आशेता कर्मोचो पाटलाव मोगाळ पुत्रा सोवे अवकार मरी आशीर्वाद देवांका आमच्या देवा आमच्या अंतस्मरणातले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.